लुकाचें शुभ वर्तमान. जेजून शिसांक एक वपार सांगली, कित्याक तो जेरुजाल्याक लागीं पावलोलो आनी देवाच्या राजाची वेगीच प्रकाशनी जातली म्हूण ती सोजमताली. म्हणटोच ताणें सांगलें, कोण एक उंच कुलीचो मनीस आपणाक राजा करून घेवन परत येवचे खातीर एका पयशिल्ल्या देसांत गेलो. आपल्या 10 सेवकांक आपोवन हाडून ताणें तांकां 10 मिनां वांटून दिलीं आनी म्हणलें, हांव परतून येसोर हें घेवन वेपार धंदो करात. ताच्या गांवभाव ताका जोळटाले आनी ताचे फाटल्यान ताणें निरोपी धाडून अशें सांगलें, हो मनीस आमचो राजा जाल्लो आमकां नाका. तरी पूण तो राजा जावन परत आयलो आनी ज्या सेवकांक ताणें दुडू दिल्लो तांतल्या जोण एकल्याक कितलोसो वेपाराचो आदाव काडलो तें पळोवंक ताणें तांकां आपोवंक लायलें. पयल्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुज्या एका मिनान 10 मिनां जोडलीं. ताणें जाबाब दिलो, शाब्बास बऱ्या सेवका, इल्लेशे वस्तून तूं विस्वाशी जालोय देखून हांव तुका 10 नोकरांचेर अधिकार दितां. आनी दुसऱ्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुज्या एका मिनान 5 मिनां जोडलीं. आनी हाकाय ताणें म्हणलें, आनी हांव तुका 5 नोकरांचेर अधिकार दितां. मागीर तिसऱ्यान येवन म्हणलें, दोनया, तुजें मीन हें पोलें आसा. एका रुमालाक बांदून हांवें तें कुशीन दवरलोलें, कित्याक म्हाका तुजी भिरांत आसली. तर तूं खोर मनीस, तुवें दवरूंक नाय तें तूं उखलून व्हरताय आनी तुवें वोपूंक नाय तें तूं लुवून उबारताय. राजान ताका जाप दिली, आरे नोश्ट्या चाकरा, तुजीं उतरां दवरून तुजेर हांव खास्तीचें फर्मोण मारतां. हांव खोर मनीस, हांवें दवरूंक ना तें हांव उखलून व्हरतां आनी हांवें वोपूंक ना तें हांव लुवून उबारतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. तशें जाल्यार म्हजो दुडू तुवें बँकेत कित्याक घालूंक ना? परत येवन कोलांतरा सयत हांव तो घेतलो आसलो. आनी थंय आसलोल्यांक ताणें सांगलें, हाचे कडचें तें मीन काडून घेयात आनी 10 मिनां आसात ताका तें दियात. आनी तांणी ताका म्हणलें, दोनया, ताचे लागीं 10 मिनां आसात मूं? तर हांव तुमकां सांगतां, ज्या कोणा लागीं आसा ताका आनिकूय मेळटलें, पूण ज्या कोणा लागीं ना ताचे कडचें आसा तेंय काण व्हरतले. पूण हांव तांचो राजा जाल्लो नाका आसलोल्या त्या म्हज्या दुस्मानांक हांगासर हाडात आनी म्हज्या दोल्या उजीर ताचो जीव काडात. अशें उलयल्या उपरांत जेरुजाल्याक चोडून वचपाची वाट दवरून जेजू फुडें गेलो. देवाचें उतर हें.